गुळा भाजीक 200 ग्राम मट्टुगुळा काडतस थोडे तेल घालून त्या सन्न चेरी भाजूचे एकूल एक भाजला बायचे कलर पूरा चेंज जाला यात एक बाउलान घालून एक 5 मिनिट धांकून दवरया 5 मिनिट नंतर हाजी सॉल काडचे यानी की हून आसा तशी जागृतारी काड्यान ती हाजी देंटू पेळू काडका हातू समोर रोस आसता कीड असकिना म्हणून पळोवका मॅश करून घेवचे एक मिक्सिंग जवळ कोण ಮೆಂತು अर्ध टेबल स्पून मीठ 1 टेबल स्पून सोई 1 तन मिरसांगी 2-3 टेबल स्पून कोथंबरी पल्लो हांगा सोई थोडे घालका आणि हांगा मिरसांगी तीकिना तशें हांव एक सगळे मिरसांग घालतस मट्टुगुळा ना जाल्यार हे रेसिपी वांगडांते करयेता थोडे उदक घालून समोरची भरसून घेवचे लिंबी पिळ घालयत नाजाल्यार चिंचा उदकून घालयत सपूर शिंदिल्ले एक पियाव तुम्ही पियाव खायनत जाल्यार हिंग उदकून घालयत 3-4 टेबल स्पून नाल्लेल तेल घालूक चिला एक फ्लेवर दिता पियाव घालल दकून मस्त वेळ भायर दवरूं जायना वरल्यार फ्रिज दवरका 1 दिवस भितर सरोका ह्या रेसिपी 4 जणांक पावता मट्टुगुळाचे भारत गुज्जु पुरो करूं जाता हाचे पूराचे लिंक हांव कमेंटान दिता पळयंती आमचे वाचरीक सबस्क्राईब करंती ह्या व्हिडिओ इश्ट जाल्यार लायक करून शेअर करंती टेक केअर बाय.